खूब आनंद जाता की जी गजाल्यो जाय पडटा त्या त्या वाठारार जेन्ना लोकां प्रमाणे फेसिलिटीज म्हणून उबारपाचे प्रयत्न आसता आनी ती सुरवात जाता तेन्ना मनाक आनंद जाताच. पर्यटन क्षेत्र म्हणटकर जशें आतां दिपकान म्हणलें की आमी सदांच सन, सँड एंड सी म्हणलें आनी सन, सँड एंड सी म्हणटा आसतना हिंदरलँड, इको टुरिजम, बाकीचे आमी विचार करपाक लागले तेन्ना एक गजाल आसा की बीच आमी विसरून वचूना आनी बिचाक जायच्यो फेसिलिटी दिवप हें आमचें कर्तव्य आसता. डिपार्टमेंटा तर्फे आज जे आमी ब्युटिफिकेशन आनी बेजीक एमिनिटीज मोरजी बीच प्रोमेनाड म्हणून सुरवात केल्ली आसा. सो हे पळयतकर एक वाटेन एक उमेदूय येता की कोण तरी आमदार जो आसा तो पॉझिटीव पॉलिटिक्स, पॉझिटीव थिंकींग करता. म्हणपाक वेरी इजी आसा की हांगा इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट आयलेच ना म्हणून, पूण हांगा इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट येवपाक आपूण जे वावर करतलो आपल्या लोकां खातीर हे खूब इम्पॉर्टंट आसता. आनी ताज्या खातीर आज मोरजे सारकेले एरिया, हरमळा सारकेले एरिया पयलीं पेक्षा आज खूब बरी जाल्या आनी ताका कितें कितें फेसिलिटीज जाय ह्या एरियांनी त्यो दिवपाचो पूर्ण आमी कटिबंध आसा. आनी we will ensure की ताका जो सपोर्ट जाय तो मुख्यमंत्र्यांनी सांगला की मांद्रें मतदारसंघान जिता कितें सपोर्ट जाय, ट्युरिजमाच्या बाबतींत कितें सपोर्ट जाय, पूर्ण तरेन दिवपाक जाय पूण मुख्यमंत्री ठाम आसा. आज आमी हे इनॉग्रेट करता आसतना हे सुरवात जाल्ली आसा. गोंयभर वे सायड आमचे फेसिलिटीज तशेंच पार्किंग फेसिलिटीज सगळे कोस्टा कडेन तयार जातल्यो. ताणें हरमळ, बाकीचे बीच जे सांगल्या ताजे थोडे लँडाचे इश्यूज ते क्लियर करून दिले की थंयूय आमी फेसिलिटीज करतले. जातूंत जेन्ना येतात ते खास करून मोरजे, मांद्रे ह्या एरियांनी येता. एक रिजन आसा जें तुमकां आत्तां सांगलें. आनी अशेंच कन्स्ट्रक्टीव थिंकींग समज जालें जाल्यार, अशेंच आमदारांनी, सगळ्या आमदारांनी समज कन्स्ट्रक्टीव थिंकींग केलें जाल्यार पर्यटन जाका जाका लागता ताका फुडें व्हरपाक खंयच कमी पडपाक शकना. उबो रावन उलोवप की आपल्याक हे कोण येना, हें नेगेटीव नाल्यार नेगेटीव पॉलिटिक्स म्हणटा ताका. आनी आपूण कितें तरी करतलो, आपल्या लोकां खातीर फेसिलिटीज तयार करतलो, इन्फ्रास्ट्रक्चर उबारतलो, ह्या दृश्टिकोणांतल्यान जेन्ना म्हणटा ताका पॉझिटीव पॉलिटिक्स आनी पॉझिटीव फॉर डेव्हलपमेंट. म्हण आमचे गांवचे लोक सगळे बरोबर रावन पर्यटन फुडें व्हरता आसतना, मोरजे गांवचे, मांद्रे मतदारसंघाचें नांव फुडें व्हरता आसतना जिता बरोबर रावन एक नव्या दृश्टिकोणांतल्यान मांद्रे एक परफेक्ट 100% क्वॉलिटी ट्युरिस्टांक एक डेस्टिनेशन तयार करतले आनी तातूंत तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव आसतलो अशी आशा बाळगिता. आयच्या दिसाक तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची शुभेच्छा दिता आनी मागीर दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोमंतक.